नमस्कार, हांव मंगेश हरिजन. हांव म्हजीच कविता सादर करता. म्हज्या कवितेचें नांव बेटी बचाव. गच्च गर्देन भरिल्ल्या बशीन कितलेशेच दाणे धरपाक तोल वचचो न्हय. गच्च गर्देन भरिल्ल्या बशीन कितलेशेच दाणे धरपाक तोल वचचो न्हय म्हण कितल्योश्योच नजरो स्कॅन करपी, कांय वळखीच्यो कांय अनवळखी. गच्च गर्देन भरिल्ल्या बशीन कितलेशेच दाणे धरपाक तोल वचचो न्हय म्हण कितल्योश्योच नजरो स्कॅन करपी, कांय वळखीच्यो कांय अनवळखी. तिचे गच्च भरिल्ले आंग घेवन वाट काडीत फाटल्यान वतना केन्ना केन्ना तिचोय तोल वतालो. तिचे गच्च भरिल्ले आंग घेवन वाट काडीत फाटल्यान वतना केन्ना केन्ना तिचोय तोल वतालो. आदाराक पावताले बसीचे दाणे वासनेन भरिल्ले. आदाराक पावताले बसीचे दाणे वासनेन भरिल्ले. आदार दितना नजरो भिरभिरताल्यो, स्कॅन करताल्यो, वयर सकयल जाताल्यो, गर्देन जागो सोदताल्यो भितर सरपाक. आदार दितना नजरो भिरभिरताल्यो, स्कॅन करताल्यो, वयर सकयल जाताल्यो, गर्देन जागो सोदताल्यो भितर सरपाक. बेटी बचाव बेटी पढाव नारो सगळ्याक गाजता. बेटी बचाव बेटी पढाव नारो सगळ्याक गाजता. दर गर्देन दर बसीन हर नारी झुजता. दर गर्देन दर बसीन हर नारी झुजता. एक सुरी पळोवन तिका केन्ना केन्ना बेश्टेच इंजीन तापता. एक सुरी पळोवन तिका केन्ना केन्ना बेश्टेच इंजीन तापता. बेटी बचाव बेटी पढाव त्याच बशीर बरयल्लें आसता. बेटी बचाव बेटी पढाव त्याच बशीर बरयल्लें आसता. देव बरें करूं.